समाज बांधवांका पुरा ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನच्या ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿ ತರಫಿನ तशीच ಚಾತುರ್ಮಾಸ ಸಮಿತಿ ತರफिन नमस्कार आमगेले परमपूज्य काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र स्वाम्याला 40चे जन्म नक्षत्राचे समारंभ कार्यक्रम पर 19 तारखेक सोमवार तेसू मंगळूर ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानात चलचे आसा। बृहती सहस्त्र हवन आज प्रयुक्त आम्ही आयोजन केलेलं आसा। तशीच दनपारा विशिष्ट पवमान सेवे म्हणून 108 पवमान अभिषेक आमगेले व्यासयोगपती देवाक चलचे आसा। हांकां मस्त सेवादारान आज आतां रजिस्ट्रेशन केलेलं आसा। हे सगळे दिसा कार्यक्रमांत विजृंभणेर कोरका आमगेले स्वाम्याले जन्म नक्षत्र कार्यक्रम म्हणून आमगेले देवस्थानाचे आडಳಿತ मंडळी तशीच आमगेले चातुर्मास समितीच्यान निर्धार करून अंतू आम्ही चंद्रतिरी कार्यरूपाक हाडच्याक प्रयत्न करता आसात। विशेष जावन आम्ही तिरुपती देखून ವೆಂಕಟರಮಣाल प्रसाद जावन तिरुपती लड्डू म्हणटाची ते आम्ही एक ट्रक फुल्ल 5000 लड्डू आमगेले पेंट्याचे समाज बांधवाक प्रसाद रूपाक दिवच्याक हे जन्म नक्षत्र प्रयुक्त आम्ही मंगळूराक हाडता आसाची। त्या 17 तारखेक एक प्रोसेशनरी हाडचे म्हळ्यार देवाला एक प्रसाद तिरुपती देखून येता आसा म्हणून सांगून एक प्रोसेशनरी मेरवणीक चंद्रतीर ते देवस्थानाक घेवन येवचे तसले एक कार्यक्रम आम्ही आयोजन केलेलं आसा। समाज बांधवांनो पुरा हे कार्यक्रमांत हे मेरवणीक आमी कसन प्रोसेशन हाडटा की ते एक 6 गंटेक ते कार्यक्रम चलचे आसा। सांजेरी पुरा जनांना अंतू भागवयसून एक विजृंभणेर जावं तशी आमकां सहकार दिवका म्हणून हांव प्रत्येक समाज बांधवा लागीं आमगेले विनंती करता। तशीच पराक दनपारा विशिष्ट पवमान सेव जावन ताजे नंतर भिक्षा सेव जावन सांजेरी स्वाम्याले सभा कार्यक्रम जावचे आसा। हे सभा कार्यक्रमांत आम्ही प्रत्येक देवस्थानाच्या आडಳಿತ मंडळी लागीं विनंती केलेले तांगेले देवस्थानांत दनपारा विशेष जावन देवाक अलंकार पूजगी आनी विशेष जावन पुला पूज करून सांजेरी त्यांनी प्रसाद घेवन हांगेले घेवन सभा कार्यक्रमांत स्वाम्याक प्रसाद समर्पण करता। तशीच प्रत्येक देवस्थानाच्या आमकां स्वाम्याक मालार्पण करच्याक आमी एक आयोजन केलेलं आसा। हे सगळेच कार्यक्रम आमगेले परमपूज्य श्रीमद संयमेंद्र स्वाम्यान आमगेले एक सुकृतेंद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठान म्हणून एक प्रतिष्ठान केलेलं आसा। हे सगळे कार्यक्रम आयोजन सुकृतेंद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठान ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानाचे ಒಟ್ಟು जावन हे करता आसा। आमगेले समाज बांधवान पुरा ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवन हे कार्यक्रम यशस्वी जावच्याक आमकां सहकार दिवका म्हणून हांव सर्व समाज बांधव लागीं प्रितीपूर्वक जावन विनंती करता।